बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण जन्म दिवसाचे सून आसा तुमच्या संगात आम्ही संतोष पावता, तुमच्या पासत आम्ही मागता. ग्रेसी तशेंच कॅरोलिन फेर्नांडीस, तशेंच सिस्टर ब्लेंडीन किन्निकोळी, आल्फ्रेड डी लोमेन, तशेंच जन्म दिवस आचरता तुमकां भागी जन्म दिवस आणि देवाचे विस्नार आशिर्वादान तुमचेर आमी मागता. काजरचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांकी आमी अभिनंदन पाठयता. कार्नेल आणि वायलेट डिसोजा 38th वेडिंग एनिवर्सरी. लाविटा जानेट पिंटो 30 years वेडिंग एनिवर्सरी. तुमकां अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. दैवी कलो रेतेरी मंदिरांत मागणें केल्ल्या वरवीं, हांगासर विनवणी केल्ल्या वरवीं, रेतेरी केल्ल्या वरवीं तांच्या जिवितांत जायतें बरेंपण देवान लाभयलां. देखून देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. आसीस मिनिस्टर्स फॉर सेफली कंप्लिटेड हाऊस कॉम्पाउंड्स, म्हणजे घराच्या भोंवतणी दवरपाचें काम वेळार आनी अपुरबायेन जाल्ल्या पासत. डॉल्फी माचादो आनी कुटुंब. पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक जाविटा झेल्पा माचादो, गुरपुरू कैकंबा. दैवी काकुतीच्या मानाक डॉल्फी माचादो आणि कुटुंब, गुरपुरू कैकंबा. पवित्र आत्म्याच्या मानाक रुही लोबो. दैवी काकुतीच्या मानाक रुही लोबो. सांत विन्सेंट पालोटीच्या मानाक जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां देवान फावो केल्ल्या पासत. फियोना डिसोजा मारोल मुंबई. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर टावन. वॉल्टर शालिनी सिक्वेरा किन्निकोळी. शॉन आनी क्लायड पिंटो मुदरांगडी. दैवी काकुतीच्या मानाक रुही लोबो. पिडेस्त लॉरेन्स आरान्ना न्युमोनिया तावन कश्टातलो. लेफ्ट लंग कॉट completely damaged, was at critical stage on ventilator but got cured and healed completely. संपूर्ण तरान तो बरो जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. लविना आरान्ना. तशेंच जायतीं आशिर्वादां देवान फावो केल्ल्या पासत. एलियास पिंटो आनी कुटुंब मुंबई. तशेंच जायत्या आशिर्वादां पासत स्टॅनी डिसोजा. बेसांवांनी आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत स्टीवन नाझरेत. मागलेले उपकार मेळ्ळेल्या पासत स्टीवन नाझरेत. जायतीं आशिर्वादां देवान फावो केल्ल्या पासत हिलारी पायस. मागलें सगळें फावो केल्ल्या पासत हिलारी पायस. तशेंच मर्विन जॉयसन लोबो दुबय. केविन नेल्सन लोबो इंग्लंड. जॉयल मिनिस्टर्स पंगला. लिल्ली डिसोजा कुलशेखर. रोनाल्ड फेर्नांडीस आनी कुटुंब पाक्षिकिरे. ऑल्विन मिनेजस आनी कुटुंब वेणूरू. अम्रोज आनी क्रिस्टीन मात्यास आनी कुटुंब शंकरपुरा. आयरीन डिसोजा आनी कुटुंब शक्तीनगर. स्वीटा बरी भलायकी लाभलेल्या पासत मोनिका मेंडोन्साक. तशेंच दैवी काकुतीच्या मानाक इवलीन कोयेलो पालेमार. भाग्यवंत येवकरिस्तांतय आनी जेसूच्या बोबयत काळजांतय आनी दैवी काकुतींतय जायते आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासत डॉयलीन डेनियल. मरणांती पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा येवन मरचे आसले देवान वांचयल्ल्या पासत. तशेंच गॉल ब्लडरांत फातर शिरकोन डाक्टरांनी आशा सांडली, पूण दैवी कलो रेती मंदिरांत विनवणी केल्ल्या वेळार देवान बचाव करन बऱ्या भलायकेन दैवी कलो रेती मंदिर येवन रेतीर करूंक फावो केल्ल्या पासत. परगांव वचोन साध्य जाल्ल्या पासत. विजा मेळ्ळेल्या पासत. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. IELTS आनी OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत. परमनंट विजा थंयसर जर्मनींत मेळ्ळेल्या पासत. आनी मागलेले उपकार देवान फावो केल्ल्या पासत. मोगाची आवय पिडेस्त आसली, ती मरची आसली, पूण वाचल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होक लाभ तुका समया जेजू. विविध तेसां पासून मागोवंक उलो दिला. तांच्या तेसां पासून मागया. रुही लोबो फॉर द गुड हेल्थ ऑफ अनिता फेर्नांडीस. तशेंच नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड तांच्या विशेष तेसां पासून मागोवंक उलो दिला. लिगोरी डिसोजा फॉर द सक्सेसफुल सर्जरी अँड गुड हेल्थ बॉम्बे टावन. जॉयस मिनेजस पांगला हाच्या विशेष तेसां पासत. झेवियर आनी जेनिफर जेनिका फेर्नांडीस कालातूर हांच्या तेसां पासत मागया. मोंती डिसोजा बरी भलायकी मेळचे पासत आर्वा टावन. तशेंच होली स्पिरीट ग्रोथ रिट्रीट सकला जावन आसा.
ह्या विकलरीत मंदिरांत तिरेतीर बऱ्या तरान जावचे बसत तशेंच भुरग्यांचे युवा जणांचो विशेष संमेलन जावंचा समयाचे 1, 2, 3 तारखेर त्या संमेलनात चड आनी चड युवा जणांनी भुरग्यांनी वांटो घेवन चड आनी चड आध्यात्मीक बरेपण जोडचे बसत हाचे उपरांत 4 तारखेर मेयाच्या 8 तारखे पर्यंत मेयाच्या पयल्या हप्त्याची कोंकणी रेतीर आसा बऱ्या भलायकेची सुडका चडवणेची आनी आंतरीक बरी भलायकी तांतूं चड आनी चड बरेपण सबार जाणांक लाभच्या पासत कॅन्सर पिडेंतले देवान गूण करचे पासत पाठीच्या गण्याची धूप गूण करचे पासत विविध पिडेंतले देवान निवारचे पासत आनी ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी अल्सर्स जाल्यार पोटान तांतले देवान निवारचे पासत भुरग्यांचे रिजल्ट येवचे आसा बरे मार्क्स मेळचे पासत नव्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळचे पासत तशेंच नीट एग्जाम आसा तातूंत पास जावंक MBBS शिकोवंक डाक्टराचे शिकप शिकोवंक एडमिशन मेळचे पासत CA एग्जामांत ती पास जावचे पासत मागोवंक उलो दिला आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मलगड्यां पासत आमी मागया बर्थ एनिवर्सरी 80th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ मिस्टर आल्फ्रेड डी लॉमेन देवादीन वानिता वास जेकब जेप्पू पुलकंतल्यात्म्या सोडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन LC डिकोस्टा मुल्की देवादीन सिम्प्रिन क्रिस्तीन आनी जोसेफ अराना हिलारी रोड्रिगस वॉल्टर रोड्रिगस ब्रिजेत रोड्रिगस स्टेला रोड्रिगस मेरी स्टॅलिन सावंतवाडी अनाथ आत्म्यांचो उडास करता डॉल्फी मचादो आनी कुटुंब कैकांबा देवादीन चार्ल्स डिसोजा बॉम्बे लुईस डिकुन्ना लिओ सेलेस्टिन डी अल्मेडा आनी कुटुंबांत मरण पावल्या मलगड्यांचो उडास करता जेकब आनी क्लोटिल्डा आनी कुटुंब उद्यावर देवादीन केनेथ फेर्नांडीस 4th डेथ एनिवर्सरी 20th डेथ एनिवर्सरी ऑफ लॉरेन्स मथायस देवादीन सिसिलिया कोरिया 90th बर्थ रिमेम्ब्रन्स जीवन सूरज डिसोजा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता आयरीन मेंडोन्सा कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता एलियास पिंटो आनी कुटुंब मुंबई देवादीन जेम्स डिसोजा उद्यावर पुलकंतल्यात्म्याचो उडास करता अनिता रेगो बद्यार आर्वा गर्भात जाल्ल्या आत्म्याचो उडास करता जसिंता डिसोजा कुलशेखर देवादीन लिल्ली मिनेजस बेलमाण देवादीन जोसेफ आनी मॅगदलीन डिसोजा पालाडका माथ्यास आनी रोड्रिगस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता आम्ब्रोज आनी क्रिस्तीन माथ्यास आनी कुटुंब शंकरपुरा देवादीन मोना फेर्नांडीस आनी क्रिस्तीन फेर्नांडीस बेल्डूरू जोसेफ डिसोजा आनी मॅगदलीन डिसोजा कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता शैला डिसोजा बेल्डूरू कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता जोसी डिसोजा सुरतकाल बौतीस देवादीन बौतीस डिसिल्वा आनी लिल्ली डिसिल्वा सुरतकाल फ्रांसीस डिसोजा शक्तीनगर कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता आयरीन डिसोजा आनी कुटुंब शक्तीनगर देवादीन फ्लोरीन आनी अलेक्स डिसोजा वालेन्सिया 14th डेथ एनिवर्सरी लुइजा मिरांडा डेथ एनिवर्सरी ऑफ हेरिक डिसोजा देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा पाणे मंगळूरू ग्लेन डिसोजा कुलशेखर ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस पावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सुम्यात आमी संतोष पावया असो प्रीत मोगणी आळया आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या सुम्यात आमी संतोष पावया असो प्रीत मोगणी आळया आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड भोवमोगाच्यानो आयज आमी दैवीक काकुतीचें फेस्त दाभाजीक तरान आमी आचरशिता देवाची दैवीक काकूत भोव अगणीत जावन आसा
आमच्या जिवितांत आमी सदांच ती अनुभव करता आनी आमच्या पापा फ्रांसिसान ताच्या जिवितांत ती अनुभव केली आनी तोच एक काकोतीचो पाप साहेब जावन आदर्श तरान देखी बरी तरान ताचें जिवीत ह्या सारकी जिवीत आनी पाप साहेबाचें जिवीत तो जिवन ससनाच्या जिविताक तो उतरोवन गेला. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाक अर्गान ह्यो लाभ दिता असलो अपुर्बेचो पापा आमकां देवान फोव केल्ल्या पासून ताच्या आत्म्याक ससनीक विशय आमी मागता आनी आमच्या जिवितांत देवाची दैवीक काकूत देव दाखयता आसतना आमचे काळीज उक्ते गंधी दैवीक काकूत आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक आनी ती दैवीक काकूत आमी हेरांतय दाखोवन आमी आमच्या जिवितांत काकुतीचे जावंक देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी जोड घेवया. एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया. देवान ती दैवीक काकूत दाखयता आसतना आमी सबार पोटी दैवीक काकूत आमी तिरस्कार केल्या. देवान दिल्ली ती काकूत हेरांतय आमी दाखोवंक ना, काकुतीचे जावन आमी जियोंक ना. देखून आमी सांगाता मेळोन देवा बापा कडचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पव्वड अपराध. ह्या पासत पकेवो सदांच वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा उसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोद्भेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या थर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या पुत्रा. सोमिया देवा, देवाचे शिळे, तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्या बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, त्यात पवित्र सांगाती. देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जेजू सगळ्या मनशांचो सोडवणदार म्हण
आनी मरणांतलो तो जिवन जालो म्हण थेर भावार्थान आमी सत मानता. ताच्या एकल्याच्या नांवान समेस्त मनशांक पातकांचें बोगसणें आनी सासणाचें जिवीत मेळटा म्हण वळखून अख्ख्या पृथ्वीचेर जेजूचें नांव आनी ताणें सोडलेले सोडवणेचें शुभ वर्तमान उतरांनी आनी खरण्यांनी परगट करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. धर्मदूतांनी लोकां मदें जायत्यो कुणां आनी असर्यां केलीं. भावार्थी सगळीं एक मेळ जावन सलमांच्या मंटपां सांगाता मेळटालीं. लोक तांकां भोव चड मानतालो तरी तांच्या मेळान रिगोवंक हेर कोणी धैर्य नासलो. पूण सोम्याचेर सतमंतेल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो चडत आयलो. लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक वोवून हाडतालो आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना तांची सावळीपुणी तांचे मदल्या थोड्यांचेर पडो म्हणून खटल्याचेर आनी हांतुरणाचेर तांकां दवरतले. जेरुसलेमा बोवारीच्या शारांचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी जेवसाराचे उपाद्र भोगतेल्यांक घेवन हारी हारींनी थंय जमो जातलो आनी सक्कडी बरी जाताली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पळता. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पाळता. इस्रायलाची भुरगीं सर्वेस्परा वाकनो म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. आरुणाचे घराणे म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. सर्वेस्पराची भक्त करतेली म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. सर्वेस्परातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पाळता. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातो जालो बांदपाचो मोल्या फातो. आपले सर्वेस्पराचें काम हे पळोवन आमी थटक जाल्या. दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया. सर्वेस्परातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पाळता. लाभय सर्वेस्परा आमकां मुक्ती आमचें जिवीत सोम्या कर सुखें. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. सर्वेस्पराच्या घरांत आमी तुका बरें मागता. सर्वेस्पर देवूस आमचो उजवाड. सर्वेस्परातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पाळता. सर्वेस्परातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पाळता. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्ताचो तुमच्या संकश्टांनी राजवाटक्यांत आनी सोंसणेकायांत तुमचो सहभाग केली. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली. देखून पत्मोस नांवाच्या द्विपाक पावलो. सोम्याच्या दिसा
प्रत्येक आत्मा म्हज्यार देंवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तूं तरी वाजलेली बरी एक वोट ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणलो, तुका दिसता तें एक पुस्तकांत बरय. कोणाचो ताळो म्हज्या लागीं उलयता पळया म्हूण हांव फाटीं घुंवलो. तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिश्टाण्यो दिसल्यो. त्यो दिवटाण्या मदें मनशा पुता बरी आसलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयांगळ दगलो नासलो आनी ताच्या अर्द्या बोवारी भांगाराचो पाटो बांदलो. ताका पळयताच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळो पडलो. तो ताणें आपलो उजो हात म्हजेर दवर म्हळें, भियेनाका, हांव आरंभ आनी अंत, हांवूच तो जिवांत. एक काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. मरणाचेर आनी पातळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शन आनी देखताय त्यो संगती बरोय. संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडें घडोवन येतल्यो त्यो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडकार. Alleluia, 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 alleluia. Sumi munalo, Tomasa. तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सद म्हणटा. पळयनासतना सद म्हणटली कितली बागी. Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआम परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जिवन जाल्ल्या त्या साईतरा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दापून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सुमयाक देखतस शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं. जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगतान नातलोलो. आमी सुमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे संगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हान म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सुम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्हय. पळयनासता सतमनतात ते कितले भागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखिल्लीं असर्यां आनीकी जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात, पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजू क्रिस्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानीचे, अशें सतमानून
ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत सोडीचे. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जाल्ल्या समया जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या अधिक मोगाच्यानो आज आमी दैवीक हाकुतीचें फेस्त करता तर ह्या फेस्ताचें अभिनंदन तुमकां पाठयतां, शुभाशय हांव पाठयतां, दराळ आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. ह्या दैवीक काकुतीच्या फेस्ता दिसा दैवीक काकूत कितें म्हणून आमी चड आनी चड नियाळ करया. मनशाकुळाच्या आरंभाचेरच देवान आपली काकूत दाखयली. आदाम आनी येव देवा विरोध गेली, तांणी पातक केलें तरी देवान तांकां सांडूंक ना. देवानच एक शेळी मारली, तेजें रगत भरयलें आनी त्या शेळयेच्या सामड्यान तांकां मस्तायकी शिवयली. कायन क्रूर रितीन आपल्या भावाची खुनी करता तरी देव ताका दया काकूत दाखयता, ताच्या कपालाचेर मोर मारता आनी गुर्त करता. आनी हो गुर्त पळयली सगळीं कायनाचेर प्रतिकार घेवंक शकना. नोयेच्या काळार सगळ्या मनशाकुळ नाश जावंक तयार जाता तांणी केल्ल्या खोटेपणा वरवीं. तरी मनशाकुळाचेर देव दया आनी काकूत दाखयता. देखून नोयेक तो विंचता. नोये सांगता ताच्या पत्नीक आनी ताच्या तेका जाणां पुतांक आनी ताच्या सुनांक अशें 8 जाणांक एक तारू बांदूंक देव फरमायता. आनी त्या तारवा भितर ती सरता आसतना बुडतुगोल म्हणजे सगळो संवसार बुडचो तसले आवर येता आसतना नोय आनी ताचें कुटुंब वांसून व्हरता. आनी तांचे थंय देवान म्हाका आनी तुकाय जिवंत दवरलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाची दया आनी काकूत इस्रायल लोकां मदें आसली. त्या सल्ल्याच्या आर्क पेटयती, आर्क ऑफ द कव्हनंट. देव तांच्या मदें हजारासून तांकां दया दाखयता, काकूत दाखयता आनी राखता आनी सांबाळटा. नव्या तेस्तामेंताक येता आसतना जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या मदेगात आसा त्या भोवपळी सक्रामेंतान. आनी तो जावन आसा गुर्त, ती जावन आसा निशाणी, तो जावन आसा संदेश देवाच्या दैवीक काकुतीचो. जेजू आमच्या खातीर आमच्या पातकांच्या बक्षाणें दिवच्या खातीर कुर्सार तो मरता. सर तराचे वळवळे तो सोंसता आनी थंयसर तो आमकां ताची दैवीक काकूत दाखयता. ही दैवीक काकूत आमी आमच्या जिवितांत आपणाय जाय आनी आमी ती दैवीक काकूत हेरांक दाखोवन ह्या संवसारांतलें जिवीत आमी सार्थक करून घेवं जाय. हो संदेश आयच्या दिसा आमकां मेळटा. आयच्या वांजेलांत आमी वाचलें, जो आमच्या वांजेलांत 20व्या वसरांत 19व्या वडीर जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 स्वामी जेजू दैवीक काकूत दाखोवंक आपल्या शिसां लागीं आपल्या आपोस्तला लागीं येता आसतना थंयसर कितें घडटा तें आमी आयकुया. त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांच्या मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. त्या आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां धांपून भितर एकठांय जावन आसले. कित्याक ते भियेल्ले ते जेजूचे घाय पळोवन. कित्याक तांणी चिंतलें जेजूक धरता आसतना ताका मारता आसतना तो ताची पदवी आनी अधिकार दाखोवन ते सगळे घाय आपणाचेर घेनासतना व्हडा महिमेन तो ताची पदवी आनी अधिकार दाखयता म्हणून. पूण जेजू थंयसर वळवळ्यांचें मरण मरता आसतना शीस आपोस्तल ताचे मोगाच्या पाटलावर सगळे भियेले खावचेले. देखून भियान त्या दारां धांपून आसात. म्हणजे आपणाकी तशेंच मारतीत, आपणाकी तशेंच मान कुरसायतीत. देखून ते घायांक भियेले. पूण जेजू दारां धांपल्यान तरी जेजू पुनर्जिवंत जाला. पुनर्जिवंत ताची कूड. देखून ह्या संवसाराचे खंयचेच अडखळी ताका आडावंक शकना. देखून तो तांच्या मदें हजर जालो आनी तो तांकां म्हणालो शांती तुमकां, समाधान तुमकां. जर तर मोगाचें न्हू आमचे थंय भिरांत कावजेणी आपादयर आसता, आमचे थंय शांती आसना. देखून दैवीक काकुतीचो विशेश विशय जावन आसा. जेजू तांकां म्हणटा फाटलें तें सगळें जालें, फाटलें जिवीत तुमचें सगळें बोगसालें.
फाटले जिवीत सगळें गूण जालें तुमच्या फाटल्या जिवितांत जें कितें घडलां तें सगळें स्वीकृत जालें देखून हांवें तुमकां बक्षिलां तुमी म्हाका सोण गेल्यात तुमी म्हाका विकृत केलें तुमी म्हाका नेगार केलें पूण हें हांव म्हज्या काळजांत मतान दवरिना बगार हांव तुमकां बक्षितां आनी हांव तुमच्या लागीं येतां हो जावन आसा पयलो विशय देव मोगाचें न्हू आमचें फाटलें जिवीत बक्षूंक आशेता आमच्या फाटलें जिवीत गूण करूंक आशेता आमच्या फाटलें जिवीत मोगाचें न्हू स्विकार करूंक आशेता देखून आमी दैवीक लोरित्र मंदिराक येवचें हांगासर वय 4 दिसांचे रेतेर या 3 दिसांचे रेतेर या 2 दिसांचे रेतेर करता आसतना हांगासर आमकां आंतरीक बरी भलायकी मेळटा हांगासर आमकां सुडका सोडवण मेळटा हांगासर आमकां बरी भलायकी मेळटा आमचे घाय गूण जातात आपलें फाटलें जिवीत देवाक स्वीकृत जाता आनी देव आमकां संपूर्ण तरान बक्षून ताची दैवी काकूत दाखयता दुसरो विशय जावन आसा जेजू तांकां तांचे आपणाचे 5 घाय दाखयता मंदरसून थंयसर 20व्या वळीर आमी वाचता जॉन चॅप्टर 20 वर्स 20 इतलें म्हणून जेजून तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें जेजून आपले हात म्हणजे हाताचे घाय आपल्या पांयांचे घाय आनी कडवळ दाखयलें 5 घाय दाखयलें फावस्तिनाक मोगाचें न्हू दैवीक काकुतीचें दर्शन जाता आसतना थंयसरी जेजू फावस्तिनाक ते 5 घाय दाखयता आनी त्या कडवळाच्या घायांत हांव न्हू तांबडी किरणां धवी किरणां भायर सरचें दर्शन सांत फावस्तिनाक मेळटा म्हणजे जेजू आपणाच्या त्या रगत व्हाळच्या तावन सगळ्या मनशा कुळाची तो पातकां बक्षिता म्हणलो संदेश दिता महात्मी तें धवी किरणां म्हणजे तें उदक म्हणजे पवित्र आत्मेची झर पवित्र आत्मेची देणी पवित्र आत्मेची फळां पवित्र आत्मेचो अभिषेक सगळ्या मनशा कुळाचेर दिवंक आशेता देखून आमी जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करी जाय एक बरी रेतेर घालतना वस्तेची रेतेर घालता आसतना पवित्र आत्मो जेजू आमकां दिता आनी पवित्र आत्म्या तें अभिषिक्त आमी जाता आनी आमी तें अभिषिक्त जाता आसतना आमी मोगाचें न्हू जेजूच्या घायांचेर आमी दिश्ट घालता आमी सडाव जाण आमच्याच घायांचेर आमी दीस घालता आसतना आमच्या फाटल्या जिवितांत जितें कितें कोडू अनुभव आमकां जाल्यात कितें अन्याय आमकां जाला कितें जुलम आमकां जाला कितें अत्याचार आमचेर जाला कितें सगळें आमच्या फाटल्या जिवितांत कश्ट आयल्यात ते ताचेर दीस घालतना मोगाच्यान आमी निराश जाता देदेस्पर जाता पिडेस्त जाता आनी थोडे फावटी मानसीक जाता थोडे फावटी जिवीतच नाका म्हण जाता आमकां देदेस्पर जावन जीव घात करीचें म्हण आमी चिंता पूण जेन्ना जेजूचेर आमी दीस घालता आसतना मोगाच्यान जेजू आमकां म्हणटा म्हज्या घायांचेर दीस घाला पळया म्हजे घाय ते गूण जाल्यात आनी तुमचे घाय हांव गूण करतलो दैवीक काकूत म्हळ्यार मोगाच्यान आमचे आंतरीक घाय आमच्या अंतस्करणाचे घाय जेजू गूण करूंक आशेता तिसरें जावन आसा तिसरो विशय दैवीक काकूत जावन आसा शीस कितें करतात सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरले सकट म्हणा सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरले शीस संतोशान भरले मोगाच्यान जेजू घाय दाखोवन आसा आनी ते संतोसतात तुमी केताळाय कोणाचे घाय पळयल्यार संतोसल्यात गी कोणाचे घाय पळयल्यार संतोसल्यात गी पूण मोगाच्यान शीस संतोसले कित्याक संतोसले ते घाय जिवेनांत थंयसर रगत येवं ना जेजूक तें दुखां ना मोगार जेजून कितें सोंसलां देखून तुमी सोंसचें नाका म्हणटा जेजू दैवीक काकूत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता आसतना मोगाच्यान आमी संतोसता जेजूचे शीस संतोशान भरले मोगाच्यान दैवीक काकूत म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी संतोशान भरोवन पुनर्जिवंतपणाक आमी साक्ष दी जाय दैवीक काकूत आमच्या जिवितांत कशी आमी जिवची सांत फावस्तिना आपल्या डायरेंत आमकां बरयता 742 742 हांगासर ती बरयता दैवीक दर्शन दिल्लो जेजू तिच्या मारिफात आमकां म्हणटा हांव तुमचे तावन काकुतीच्यो कर्ण्यो आशेता तुमी तुमच्या शेजाऱ्यांक काकुतीच्यो कर्ण्यो दाखय जाय हर एका सुवातेर आनी हर एका जाग्यार हांचे तावन तुमी सुकारी मारून नजो वा तुमी त्यो कर्ण्यो करिना जावच्या निबा ह्या कारणा सयत दिवंक नजो हाचो अर्थ कितें हाचो अर्थ आमच्या जिवितांत कोणी आमकां दुखयता आसतना काजारी जिवितांत घोवान दुखयता आसतना ह्या बायलेन दुखयता आसतना भुरग्यांनी दुखयता आसतना ह्या शेजारच्यांनी कुटुंबाच्यांनी ह्या वळखनांतल्यांनी सयत आमकां दुखयता आसतना आमी तांकां काकुतीच्यो कर्ण्यो दाखय पण मोगाच्यान आमच्या जेजून कितलें सोंसलां आयज आमी आमच्या पापसाहेबाचो नियाळ केल्यार मोगाच्यान पापसाहेबाच्या जिवीत नियाळतना म्हज्या दोळ्यांनी दुखां येवची कित्याक पापसाहेबा थंय मोगाच्यान जायत्यो संगती आमी शिकता ताचें नांव
जॉर्ज मारियो बर्गोग्लियो. ताची आवय बापूय स्थळांतर कर इटलींत दगदण येत आसतना कश्टांच्या वेळार थंय तावन अर्जेंटिना गेल्ली. थंयसर ताचो बापूय एक ल्हानशें काम एका रेल्वेसांत ल्हानशें एकावंटंटाचें काम करतालो. पयशे सडपाक वनातले 5 जाणां भुरगीं आसलीं. आवय तरी जॉर्जाची आवय गरज काम करतली. जॉर्ज साहित्य बरें बुकेला ताच्या परिपत्रांत तो बरयता. ल्हान आसतना म्हणजे आमच्या घराक खावंक जेवंक समा नातलें पूण म्हजी आवय बरो भक्तिवंत तो बरयता. म्हजी आवय भोव भक्तिवंत. आमच्या पोटांत कांयच नातलें जाल्यार आमच्या आवय आमच्या काळजांत जायतो भरवोसो भरतली. देखून ताणें जुबलेवाचें वर्स उक्तावण केलें आनी बरवशाचे यात्रेक कितलें आपुरबायेचें नांव दिलें. आमी जावन आसा बरवशाचे यात्रेक. आनी तो पावसाळी जाल्यार सुरवेरच ताणें वर्स उक्तावण केलें जावन आसा काकुतीचें वर्स. देखून ह्या पावसाळेपाक आमी म्हणटा काकुतीचो पावसाळ. जुवांव पावल दुसरो दैवीक काकुतीचें फेस्त आराम केलो. दैवीक काकुतीचो पावसाळ जाल्यार हो काकुतीचो पावसाळ. तो ल्हान आसतना तरणाटो आसतना दिसपडतो ग्रासरूट्सच्या खातीर 2 कामां करतालो खंय त्या अर्जेंटिनान. त्या 2 कामाक तेंच्या गांवांत एक बाउन्सराचें काम करतालो एक जॅनिटराचें काम करतालो. बाउन्सर म्हळ्यार बारा रेस्टॉरंटांनी पियोन कोणी चड जावन कितें गालोटो गेल्यार तसल्यान धरण भायर व्हरून ह्या तांकां शांत करूंक तसलें काम करता म्हणटा उक्त्यान बाबसाहेब स्विकार करता. आनी एक फावटी तो जॅनिटर जावन काम करतालो म्हळ्यार व्हडल्या बिल्डिंगांत बिल्डींग मेंटेनन्साचें काम त्या गांवांत तसलें नांव दिता तांकां. म्हणजे झाडचें पुसचें बाथरुमां क्लीन करचें कामगारांक काम करोवचें सगळें बिल्डींग नितळ दवरचें असलें काम सयत ताणें केलां. आनी बाबसाहेब ताच्या जिवितांत ताणें जिवीत आमी नियाळ करतना 5 थरान हांवें नियाळ केलें. पयलें जावन आसा दाया ह्या काकूत. लुकाच्या वांजेलां 6व्या वसरान 30 आनी 6 वळीर आमी वाचता. लूक चॅप्टर 6 वर्स 36. जसो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जाया दयाळ. म्हणजे बापसाहेब म्हणटा सर्ती करी नाकात. ताणें मोगाच्यान पवित्र सभेन सगळां उलो दिलो. LGBT म्हळ्यार 3ऱ्या वर्गाच्या लोकां सयत तिरस्कार करनाकात. कोणाची सर्ती करी नाकात. तांकांय देवाच्या दैवी काकुती हाडूंक हर प्रयत्न करा. आनी आमच्या कुटुंबांत आधुनीक काळार एकलो नाजाल्यार एकलो आडवाट्यान वेता वेचीक पूज जाता. तांकां सोंड घाली नाकात. तांकां पाटी आपण हाडा. सुकलेल्यांक बक्षिया. बापसाहेबान परतून उलो दिल्लो जावन आसा. दुसरो ताणें मोगाच्यान ताच्या जिवितांत आमी पळोवचें आसा सादेपण आनी खालतेपण. ताचें नांव जॉर्ज मारियो बर्गोग्लियो. बापसाहेब जातच ताणें घेतलें नांव फ्रांसीस. आसिसीच्या फ्रांसिसाचें नांव. मातेवाच्या वांजेलांत 11व्या वसरांत 20 आनी 9 वळीर आमी वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 जेजू कितें म्हणटा आयका. मातेवाचो वांजेल आवसवर 11 वळ 20 आनी 9. म्हजें जून तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळज असो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. मोगाच्यान बापसाहेब जेस्वीट ह्या जाग जावन आसलो. देखून तो थंयसर बापसाहेबाक लगभग $2,000-3,000 मेळटा. आमचे इंडियाचे जाल्यार लगभग 2-3 लाख हर एका म्हयन्याक. पूण ते तो स्विकार करना. तो म्हणटा केवल $100 काण घेतालो. $100 म्हळ्यार आमच्या गांवांत एक 500,000 रुपये. पूण इटलीन ते 500,000 म्हळ्यार आमच्या गांवांत एक 500 रुपयाचें मोल. केवल $100 मात तो वापरतालो. उरले पयशे नाका म्हणटालो. बापसाहेब व्हडलें सयत रावल्यार आसा तांतो रावंक आयकलो ना. तो म्हणटा हांव सैऱ्यां खातीर आसचें केवल एक कूड म्हाका पुरो. ताचे स्विस गार्ड्स थंयसर भायर उबे रावता आसतना ताका बेजार जातालें. तो वचून कदेल दितालो बसा सगळो वेळ उबे रावनाका तुमकां पुरो जाता पांय दुखतात. थोडे फावटी तस्सो सँडवीच या कितें रांदून तो हाडून तांकां दितलो. ताजें रूम थोत्सो नितळ करतलो. ताजें तें आसलें तें सादेपण आनी खालतेपण. आनी तिसरें बापसाहेबाक आसलो मोग विशेश जावन दुर्बळ्या धाकट्यांचो पळया दैवीक हाकूत ताचे थंय कशी उक्ती जाता. मातेवाच्या वांजेलांत 25 वसरान 40 वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 समियान जेजून आमकां दिला उलो. जे कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणीक तुमी करता तें म्हाकाच तुमी केलें. आनी बापसाहेब ताच्या परिपत्रांनी परतून पळयता. पोरण्या तेस्तामेंतांत देव आपणाक अनावीम याह्वे दुर्बळ्यांचो अनाथांचो विधव्यांचो देव म्हूण आपयता. तर आमी विधव्यांची सेवा करीची अनाथांची सेवा करीची दुबळ्यांची सेवा करीची. आनी तो म्हणटा
जर तर स्थळांतरकारांक दुसऱ्या गांवांत येवन आमच्या गांवांत येवन रावल्यान ती आमच्या गांवांत असली दुसऱ्या गांवांत गेल्यान तांकां कितेंच दुखे नाका तें व्हड पातक जावन आसा. बाबसाहेब मोर्चा आदले दिसाच ताणें हामास गांवांत त्या लोकांक फोन करून सयत विचारलें की इस्रायल थंयसर पळय केदाळे तांचेर आक्रमण करतात थंयसर पॅलेस्टिनाचेर थंयसर हामास लोक आसा तो जायतो कश्ट जाता तांचे कडेन फोन करून तो उलयला की तेदना तांचे कडेन फोन करून तो उलयता की पळया दुबळ्या धाकट्यांचो कितलो ताका मोग. चवथें जावन आसा ताका प्रकृतीचो कितलो मोग. किर्तनाचो बूक 20:4 तो थंयसर उल्लेख करता. साम 24:1 आनी तो तें परिपत्र बरयता लावदातो सी म्हणजे प्रकृतीची जतन वा संरक्षण आमी करी जाय. कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका. सर्वेस्पराच्या आधीन आसा पृथ्वी तांतू आसा तें सगळें संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळीं. तर मोगाचें न्हू आमी प्रकृतीचे राखवाली आमी धनी न्ही. आमचे कडेन जागो आसूं बरो घर आसूं बरो फ्लॅट आसूं बरो पूण तें आमचें न्ही. आमी केवल राखवली म्हणून जाणा जायचें म्हणटा बापसाहेब. 5वें जावन आसा बापसाहेबा थंय पळोवचें वय समाधान आनी संवाद. ताणें हरी एक फावटी उलो दिल्लो जावन आसा वय तुमी केदाळे संवाद चलया झगड्याचे जायनाकात वाद विवाद नाका कोर्ट कचेरी नाका पुलीस स्टेशन आमकां नाका. आमी संवाद चलया आनी मोगान रावया शांती समाधानी खातीर. विशेश जावन मायग्रेंट्स स्थळांतरकार झुजात हांव जायते कश्टाल्ले प्रभावीत जाल्ले आसात. युक्रेनान जावन दी रशियान जावन दी. आतां ह्या दिसांनी आमच्या जम्मू काश्मीरांत सयत कितले जाणांनी जीव होगडायलो कितले जाण थंयसर घायल्यात. काम येयली कितले कश्ट जातात अन्याय चलता तांचेर तांकां सारका सांबाळ मेळना. कितले अनाथ आसात दुबळे आसात निराश्रीत आसात तांचे ते आमी उदार जावया अशें मोगाचें न्हू. आमचो पाप साहेब काकुतीचो पापा जालो. आज दैवी काकुतीचें फेस्त आमी करता आसतना मोगाचें न्हू सुमया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया. तो येवन आमकां शांती दिवन दी. दैवीक खाकूत आमकां भरपूर फावो करून दी आनी ती दैवीक खाकूत आमच्या तावन हेरांत ती वाळोवन दी आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसामारा आमच्या समुदायांत आमच्या समाजांत. अशें पापा फ्रांसीस एक अपुर्बेची परसडीक जिणी जियेलो ताच्या मेटांनी चलोवन आमकांय ती परसडीक जिणी जियोंक दैवीक खाकूत आमकां फावो जावं दी. आमेन. आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी आतां उसारया. एकाच देवाक सतमानता सर्व देदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलो स्पुतो स्वर्गाळा बापातावन जल्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैम पासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं अंकपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्रात्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता. पदकांच्या पक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आमच्यो गरजो आनी सर्ते सवा व्हडा भक्तीपणान आनी व्हडा बरवशान देवा बापा मुखार आमी दवरया. बाप्पा पोवी सभेचो वडील आनी मुखेली जावन आसच्या पाप साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक धार्मिकांक वर्त्या मापान तुज्या जेजूचो दैवीक काकुलतीचो अनुभव जावं म्हणून मागता. जवाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक.
येवकरिस्ताच्या मेजा बवारी हजर जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी मागण्याच्या स्पिरितान जियोंक तशेंच एकामेकाचो मोग करून बोगसणेच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान जियोन तुझ्या पुता पुनर्जिवंत जिजूची वळख हेरांक दिवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर दोळे दांबून आमच्या खासगी गरजां बसत मागया. सर्गींचे बापा रोमांत आज आमच्या पापा फ्रांसिसाची मरणाची रीत भोव अपूर्बेन आनी सुरक्षीत तरान जावंचे पसत सगळ्या संवसाराचे राजकीय फुडारी आनी धार्मीक फुडारी थंयसर सांगाता मेळ्ळ्यात. तांकां समेस्तां राख आनी सांबाळ. दैवीक रेतीर मंदिरांत जावंचे सगळ्यो रेती तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. विशेश जावन विशेश वाडावळीची पवित्र आत्म्याची रेतीर जावची आसा. सांगात आस तरणाट्या युवा जाणां बसत मे 1, 2 आनी 3 तारखे विशेश रेतीर जावची आसा. ते रेतीर आनी सगळे आमचे रेतीर तुका समर्पण दिता. आमची मोगाची मनशां गांवांत परगांवांत विविध जाग्यार आसात. विशेश जावन दैवीक रेतीर मंदिराच्या दानी बसत, हितचिंतकां बसत, पात्रोनां बसत आनी हांगासर वावर करच्या यासकां बसत, स्वयंसेवकां बसत आनी विनवणेच्या सांद्यां बसत आनी वावराड्यां बसत मागता. बापा आमकां समेस्तांक तुज्या दैवी खाकुतीन सदांच राख आनी सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कानिकांची दयाळ मोगाळ बापा पाठी फतरी आयल्या हे घरी काणी अर्पून तुका. भावा भयणीनो आमी बेटोंचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या घरसां आनी त्या सवा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या महिमेवंत बापा आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचें बलिदान आमी तुका भक्तीन समर्पिता. जशें आमी ताचे हातां पांयां कडवळाचे महिमेवंत घाय ह्या बलिदानांत भावार्थान आनी दिनवासी काळजान वंदिता तशें तुंय तेच घाय मायपासान पळय आनी आमच्या सोडोणदाराची वळख आमच्या गांवच्या आनी प्रतिमेच्या समेस्त मनशांक पावय. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उभारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदेक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तो सुतो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप करता तो आपणच मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय जय. सगळी तुका जय.
सगळी तुका जय, सगळी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घोट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती बगे बंधन दुता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दैवी काकुत सगळ्यांक ती फावो जायचे आनी दैवी काकुतीन आमी जियेजे देखून देवा लागीं भक्तीपणी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या चडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी स्वर आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. मोकळ शांती सागरा आमच्या दर्यार सुरंगारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जिवीत जिवताकारा. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा पेद्रूक बोगसून जेजून ताचे लागीं फकत मोगाची गवाय मागली आनी मोगान आपल्या मेंढऱ्या शेळयांची जतन घेवंक फरमायले आनी ह्या जेवणाक आमकां आपोवन मोगाची गवाय दिवंक जेजू आमकां आज्ञा करता. कुशेन आमी सभे मेजार ही गवाय दिवच्याक आयच्या दिसांनी ह्या सातोळ्यांत आमच्या घरांत आनी वाड्यांत आनी जंय जंय पेल्याक आमची गरज आसा तांचे थंय खाकुतीन तांची साकरी करूंक आनी उदार मनान सेवा दिवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे उपकार. हालेलुया हालेलुया. दैविक कृती कमी वंदन करिया. दैविक कृतीक नमन करिया. दैविक कृतीक आमी अर्गां दिव्या. दैविक कृती स्तुती करिया. दैविक कृतीक आमी वंदन करिया. दैविक कृतीक नमन करिया. दैविक कृतीक आमी अर्गां दिव्या. दैविक कृतीक स्तुती करिया. जेजू तूं सर्वोंदार काकुतीचे रूपे देवान धाडलेले वर्ते देणे. जेजू तूं सर्वोंदार काकुतीचे रूपे तुझे तावन वळता मोग बक्षणे. जेजू तूं सर्वोंदार काकुतीचे रूपे देवान धाडलेले वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवोंदार काकुळतीचे रूपणे तुझे तावन वळता मोग बक्षणे. तुझे तावन